गजानन महाराजा, हांवें ह्या वर्सा नीट एग्जाम दिला. प्लीज म्हाका पास कर हां. हांव तुका 101 मोदक दितलो. प्लीज मातशें सांबाळून घ्या. बरें येता हां. आनी महाराजा, आमचे तें शेजारचे शेवंती आसा पळय, तेणेनूय ह्या वर्सा नीट एग्जाम दिला. तेकाय जाता जाल्यार पास कर हां. बरें येता. हॅलो हां बेंझील, येयलो रिजल्ट? हांव पास मरे. होय, तू पास. हांव पास? थँक्यू थँक्यू. आनी तू पास मरे? ना, हांव फेल. कितें? तू फेल? होय, हांव फेल. आतां कितें करूं तें म्हाका कांयच समजना. म्हजी मामी डॅडी म्हाका कितें म्हणटले म्हाका कांयच खबर ना. म्हाका आतां जीव दिवन कसो दिसता. बेंझील पळय, तुका जीव दिवपाचीय गरज ना आनी भिवपाचीय गरज ना. फक्त एक फोन करपाची गरज आसा. फोन करपाचें? हय, फोन करपाचो. गेल्या म्हयन्यान म्हाका जोर येता म्हणून हांव मडकय हेल्थ सेंटरान गेलोलो. थंय हांवें एक टेलिमानस म्हणून एक पोस्टर पळयलेलो आनी ताचेर बरयल्लें आसलें, जांकां एग्जाम स्ट्रेस, रिलेशन प्रॉब्लेम, कसलें व्यसन आसा, सेक्शुअल ओरिएंटेशन, जॉब स्ट्रेस, मानसीक आजार, डॉमेस्टीक वायलन्स, ट्रान्सजेंडर आसा तांकां जर कोणी त्रास करता, जाणट्यांक अपशब्द वापरता किंवा त्यांचो अपमान करता, डिलिव्हरी नंतर आवयक शारिरीक आनी मानसीक त्रास जाता आनी एखादो आवडतो मनीस मरता तेन्ना मनशाक जबरदस्त त्रास जाता. अशें कोणाक समस्या आसा जाल्यार तेंच्यांनी टेलिमॅनस सर्वीस 14416 किंवा 1800 891 4416 ह्या नंबराचेर कॉल करपाचो. पयलीं तुका ट्रेन कावन्सिलर सल्लो दितलो. तातूंत तुजें समाधान जालें ना जाल्यार मागीर तुका उपचार सांगतले. आनी तरी तुज्या समस्याचेर सोडवणूक जाली ना जाल्यार मागीर ते प्रोफेशनलचा आदार घेवन तुजी समस्या सोडयतले. कोणेच? हें बेस्ट मोरे. इतलेंच न्हू, ल्हान भुरग्यांचे कितें प्रॉब्लेम आसा जशें की वागणुकेत बदल, चड राग येवप, मूड स्विंग जावप, एकलोच वेगळो रावप, शिकपाक त्रास जावप, बाल शोशण, बुद्धीची अशक्तताय आनी भुरग्याक 2 वर्सां जालीं तरी उलयना, अशें कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ह्याच नंबराचेर कॉल करपाचो. पूण अनिकेत, तांकां सांगलें जाल्यार सगल्या लोकांक कळचें ना मरे. ना, टेलिमानस ही सरकाराची एकमेव सर्वीस आसा जी कॉन्फिडेन्शियल आसा आनी हितून कॉल सुद्दां रिकॉर्ड करिना. आनी तांची फी कितली? तांकां पयशे दिवपाक कितले पडटले? पयशे काय ना, ही फ्री सर्वीस आसा. बरें अनिकेत, तुका देव बरें करूं. तुवें म्हाका ही म्हायती दिल्ल्या पासून. बरें, आतां बेगीन फोन कर. ओके, चल बाय.